हे गायज व्हॉट्सअप आयज आमी करूया बरें सारकें बेस्ट बटर चिकन. हांवें घालला हितून पळय चिकन घालना 1 किलो, सॉल्ट पेपर वॉटेवर, चिली पावडर, टर्मरीक पावडर, योगर्ट, मस्टर्ड ऑयल. ओके. आनी बरें करूया तेका मॅरिनेशन आमी गरम मसाल्याक. ओके. बरें मॅरिनेशन करपाचें तेका हें. आनी इल्ली विनेगर घातले टँगाक आनी चाट मसाला आनी आमचो मँगो मसाला, मँगो आमचूर. अमेझींग सारकें बटर चिकन. स्टे ट्यून गायज. पळया कालयता तेंका बरें कालयता. दिस इज बटर चिकनान गायज. हितून घालला हांवें ऑनियन, कॅरट, जिंजर गार्लीक, क्युमीन कळ्ळें तुमकां. आनी मागीर आमचें कार्डमम घालला हांवें, सिनामन घालला आनी बॉयल केला. ते मातशें बॉयल जावंक जाय अंटील ऑनियन इज ट्रान्सलुसंट. ओके. एकदां रेडी जालें न्हू आनी हाजूर घातले तितून आनी कॅज्यू नट्स. पळया गायज कळ्ळें बटर चिकन करता सिंपल रेसिपी. हे गायज पळया गायज बरो हांवें कांदो घातलो आनी बरो तळसून घेतलो. कांदो तळसून जातकच हांवें म्हाजी ग्रेवी रेडी केलेली पळय ती तयार केलेली पळय ती काडली आनी म्हाज्या घरा आनियन घातली आनी शिजयली गायज. बरो बटर घातलो आनी ग्रेवी बरी बॉयल केली गायज. मागीर काडले हांवें म्हाजें टिक्का. ओके. प्रिटेंड टिक्का हें कळ्ळें न्हू. ओरिजिनल टिक्का न्हू तरी पूण हांवें ट्राय केलें म्हाजें बेस्ट बरें चिकन टिक्का करपाक. ओके. सारकें फ्रॉम स्क्रॅच गायज. So this is the national dish of England guys. So look at this, so beautiful, so elegant, so looking like just so wow guys. So आनी एकदां रेडी जाल्या उपरांत हांवें बरें फेनुग्रीक लिव्स घाल्ल्यो आनी बरें आलयलें गायज कित्याक पोनाक लागोंक नाका म्हणून. ओके. सो डबल क्रीम घातली आनी बरें तें डीश हांवें फिनीश केलें. बरें आलयलें तें. ओके. आनी हांवें बरी थिंगा चॉप केलेली कोरिएंडर काडली आनी तेज्या वयल्यान गार्निशिंगाक घातली. लायक करा गायज व्हिडिओ पळयला जाल्यार. थँक्यू सो मच.